हेच मनात दवरून हे मिसाचे बेटेक सुरवात दिवंक आमी गीत घेता A14 ह्या म्हज्या उगडासाक करात. हे म्हज्या उगडासाक कोरात इचेजूची आज्ञा मानून पावाड्यानो फुडें सोरात रिस्पेटो कोंदितोळ करून यात्नीक सेवो भितर सोरता यात्नी योगा दिवया गायोन करून मिसा बेटे खाची जाता ल्हान व्हड बाळांची दूख दवरून. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. पयलीं बाबानो, आयचो सेवा धर्म आमकां मागणें करूंक उलो करता. आयच्या सेवा धर्मान आमी पळयतल्या मागण्यांक पयलो जागो दिल्लो आसा. मागता एकवट सांबाळूंक, मागता देवाच्या संबंदांत जिवंक. तर भयणी बाबानो, ह्या बलिदानान भाग घेतना आमकां कृपा मागुया. आमी जण एकल्यान मागण्या उदेशी देवाच्या आनी एकामेकाच्या संबंदान एकवटीत जिवंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. पूण कितलेच फावटी एकामेकाच्या एकवटान जिवंक आमी चुकल्या, वेगळोचार केला, दुस्मानकाय केला आनी एकामेका मदें फुटी घाल्यात. ह्या आनी दुसऱ्या पातकाचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सरपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीलो म्हसोगणी हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत भाग्योन ती सदांच अकवाद मरे सगल्यांक देव दिता आनी भोगता. आनी तुमकां बाबा भयणीलो मुशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थूत मागता. सर पुदवेदार देव, आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया मागुया. संवसारभर पिडेक लागून कितलींशीं भाव भयणां कोश्ट करतात, व्हडवडे भोगतात, तांचे खातीर मागुया. आनी तशेंच ही पिडा सोसूंक तांकां बळ आनी मरून सोंपून गेल्ल्यांक सुर्गीचें सूख आनी ताच्या मोन्ना उदेशी दुखी जाल्ल्या कुटुंबाक बुजवण मागुया. आनी हे पिडेक बेगीनूच एक वासीन मेळून ह्या पिडेक निरंतर काल येवंक बापा लागीं खतखत्यान ह्या बलिदानांत मागुया. काकलुसरा देवा, संवसाराच्या बापा, पवित्र आत्म्यान एकठांय केल्ल्या तुजे पवित्र सवेक सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक कृपा दी. आनी आमचे मदें वेगळोचार हाडटा त्यो सगळ्यो सुवाळती वंदावण्यो सोडून एका काळजान जिवंक आमी वावरूंक आमकां बळ दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. पावलून एफेसाचे पवित्र सभेच्या जाणट्यांक म्हळें, देवाची पवित्र सभा चलोवंक पवित्र आत्म्यान तुमकां अधिकारी केल्यात. तर तुमचे विशीं आनी आख्ख्या हिंडा विशीं तुमी जागृत रावात. ही पवित्र सभा
ताणें आपल्याच रोगतान विकती घेतल्या. हांव वेतोस तुमचे मदें दारूण लांगडे उपरासतले आनी ते हिंडाची दया करचे नात म्हूण हांव बरें जाणां. आपणा फाटल्यान शिसांक ओडून व्हरूंक खोट्यो वस्तू शिकोवंक तुमचेच भितरले मनीस उपजतले. त्या खातीर जागृत रावात. आनी दुकां वारून हांवें 3 वर्सां पर्यंत थांबनासतना दीस रात तुमकां जोण एकल्याक शिटकायल्यात म्हूण उगडास दवरात. आनी आतां देवाच्या हातान तुमकां घालता आनी ताचे कुरपेचें उतर आपणाक आसलोले पोदवेन तुमकां बांदून हाडून म्हूण आनी सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां दायज दिवं म्हूण मागता. हांवें कोणाच्याच रुपयाची, भांगाराची वो नेसनाची आशा धरूंक ना. ह्या हातांनी वावर करून म्हजें आनी म्हज्या बरोबरचें उदारपसण हांवें जोडलां म्हूण तुमकां म्हायती आसा. दुसऱ्या कडचें घेवचे परस दुसऱ्यांक दिवप अदीक व्हड भाग. ह्या सोम्या जेजूच्या खाशा उतरांचो उगडास धरून कोश्ट करून अशोक्तांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. अशें उलयल्या उपरांत तांचे बरोबर दिमी घालून पावलून मागणें केलें. ते सगळे दुकांनी रडूंक लागले आनी पावलूच्या गळ्याक वेंग मारून ताचो उमो घेतलो. ते आनीक केदींच ताच्या तोंडार नदर घालूंक पावचे नात म्हूण ताणें सांगिल्ल्यान तांकां व्हड खोंत भोगली. उपरांत तारवार पर्यंत ते ताका पावोवंक गेले. देवाचें उतर हें God. देवाचें उतर आमच्या कानार सारलां. ह्या देवाच्या उतराक आमचो मोगाचो जबाब जावं दी. प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात म्हणुया. प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात. कळीत कर देवा तुजें बळ कळीत कर. जेरुजाल्या वयर बांदलोल्या तुज्या मंदिरांत हांवन आमचे खातीर दाखयल्ल्या देवा तुजें बळ कळीत कर. 2 कारभार घेवन तुजेशी येतोले राजा. जबाब प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात. प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात. मोळबार पुर्विल्ले मोरबार गाडयेर बसून तो बोंवडी मारता. आपलो ताळो गोड गोड कसो गाजयता. चलात तर देवाचें बळ ओळखून घेयात. जबाब प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात. इस्रायलाची पोरजोळटा ताची मोहिमा, कुपाचेर ताची पदवी. ताच्या पवित्र जाग्यार देवाचें खूब भें दिसता. तोच इस्रायलाचो देव आपले पोरजेक बळ आनी सुकोत दिता. देवाचें नांव व्हड जावं. जबाब प्रितुमेच्या राजानू देवाच्या मानाक गायन करात. शिव वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करुया. Sorbes porak joy, sorbes porak joy, sorbes porak joy, joy. Sorbes porak joy, sorbes porak joy, sorbes porak joy, joy. सोम्या तुजें उतर सोत. सोता वरवीं आमकां संस्कारलेली कर. Sorbes porak joy, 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 sorbes porak joy. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सगळें आसूं. जुबावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. आपले दोळे स्वर्गाक लावून जेजून म्हणे, पवित्र बापा
तुवें म्हाका दिल्याय ते आमचे वरवीं एक जावचे खातीर तांकां तुजे नांवी सांबाळ. तांची सांगाती आसतना तुवें म्हाका दिल्याय ताचो तुजे नांवी हांव सांबाळ करतालों. हांवें तांकां राखले आनी पवित्र पुस्तकांतले उतर खरें जावचे खातीर जांचे निसणटण जावंक जाय आसली ताका एकल्याकूच भायर रावन तांचे भितरलो कोणूच इबाड जाल्लो ना. पूण आतां हांव तुजे सुरी येता आनी म्हजो संतोश तांकां सुपूर्णायेन मेळची पासत अजून संवसारांत आसतना ह्यो वस्तू उलयता हांवें तांकां तुजें उतर दिलां. आनी जसो हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो दुयेस करता. पूण तांकां संवसारांतले काड म्हूण हांव मागिना, पूण नोस्त्याच्या हातांतले तांकां राख म्हूण मागता. हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. स्वता वरवीं तांकां संस्कारलेले कर. तुजें उतर सोत. जसो तुवें म्हाका संवसारांत पाठयलोय तशें हांवेंय तांकां संवसारांत पाठयल्यात आनी ते स्वता वरवीं संस्कारलेले जावचे खातीर तांचे पासत हांव म्हाकाच संस्कारता. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका क्रिस्त. प्रेतीच्या भयणी बाबांनो, आमी दोनी वाचपां आयकल्यान पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमानान. पयल्या वाचपान तशेंच शुभ वर्तमानान आमकां एकूच संदेश मेळटा आनी तो संदेश म्हळ्यार मागप. मागतात ते. पावलू मागता आपल्या शिसां खातीर तांचो बाबाड दोनवड ना जावच्याक. आनी तशेंच जेजू मागता आपल्या शिसां खातीर तांचो सांबाळ जावच्याक. हें आमी पळयता. तर भयणी बाबांनो, मागण्यांत जेजू महायात्नीक कसो मागणें करता. मागणें करता शिसांचो एकवट सांबाळून. 5 वस्तू मागता तो. पयली वस्त मागता ती म्हळ्यार थीरपण. थीरपण कित्यान मागता काय? पर्सिवियरन्स म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेंतल्यान. थीरपण. थीरपण मागता जेजू. जी शिकवण हांवें शिसांक दिल्या ती तांणी आपल्या जिवितान पाडची. इतलेंच न्हय, पाडून आपल्या कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांक वांटची संवसाराच्या शिमा पर्यंत. त्या स्वताक गोवायकी दिवची. आज आमकांय ही शिकवण मेळ्ळली आसा. पवित्र पुस्तक वाचता हांव तेन्ना ही शिकवण आमकां मेळटा. मिसाच्या बलिदानान भाग घेता हांव तेन्ना आमकां ती शिकवण मेळटा. तर भयणी बाबांनो, दर एक बालतीस घेतलेल्या बाबार्थ्याचें कार्य जावन आसा ती शिकवण पाडून आनी हे शिकवणेक थीरपण सांबाळप. ही शिकवण म्हज्या भुरग्यांक दिवप, म्हज्या सांगात्यांक दिवप. आतां आमकांच विचार करुया, आमी थीरपण सांबाळून ही शिकवण आमच्या जिवितान पाळटा आनी दुसऱ्यांक दिता जाल्यार म्हाकाच विचार करुया. हांवें तर दिवंक ना जाल्यार दिवंक वावरूंक करपा मागुया. हांव तर दितां, अदीक नेटान ती दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. दुसरे सुवातेर जेजू आपल्या शिसांचो एकवट आसचो म्हूण मागता. एकवट कित्याक? जेन्ना जेजून म्हणलेलें हांव तुमचे चुल्लो पयस वेतलो तेन्ना तांचे मदें गाता भासाभास जाली. जेजू गेल्या उपरांत आमची मदलो व्हड कोण जातलो म्हणटच व्हडलो धाकटो अशें डिविजनां जावंक लागलीं. इतलेंच न्ही, आमी पळयलें जाल्यार सलोमी आपल्या दोगा पुतांक घेवन जेजूशी आयले म्हणूंक लागली, एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक बसय.
पिणी भवानू वेगळो जार पयलो स्वात मेळची, पूण जेजूची शिकवण ती न्हय. जेजूची शिकवण सेवे चाकरे उदेशी एकामेकाच्या संबंधान जिवप, एकवटान जिवप. जशें परी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो ही दैवीक फामील एकवटान जियेता, तशेंच ताच्याय शिसांनी एकवटान जिवचे खातीर जेजू मागणें करता. आमकां लागता काय? लागता. कुटुंबान आमी जियेतना दर एक वांगड्यान एकामेकाच्या संबंधान जिवप. कुटुंबाच्या वांगड्या मदें वेगळो जार पयसावप. तो सुबेज शिकला वो दुसरो उणो शिकला, तो शिकूंक बरो अशें वेगळो जार करिनासतना एकामेकाच्या सहकारान एकवटान जिवंक आमकां आयचो सेवा धर्म उलो करता. तिसरे सुवातेर तांचो सांबाळ जावचो म्हणटा जेजू. तांचो सांबाळ जावचो. म्हजे शिकवणेन हांवें तांकां सांबाळलें. एकल्याकूय इबाड जावंक दिलो ना, सोडून एकलोच. जो म्हाका सोडून गेलो तशें तांचोय तूं सांबाळ कर. जेजू आपल्या बापा लागीं मागणें करता. ताणें तांकां सांबाळली बापाचे ओडोक दिवन. तशें आमी आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक, शेजाऱ्यांक देवाची ओडोक दिवन देवाच्या एकवटान सांबाळूंक आमकां उलो करता. आसांव काय आमी तयार? आनी चवथे सुवातेर खुशालकाय मागता. जेजून खुशाल कसो आसलो? बापाच्या संबंधान जियेतालो आनी खुशाल आसलो. मागण्या उदेशी बापा लागीं संबंद आसलो आनी ह्या संबंदा खातीर तो एकवटान जियेतालो आनी एकवट ताचे मदें आतां खुशालकाय हाडटालो. कितलेय दूख येवं, अडचण येवं, तरी आसतना खुशाल. कित्याक? तांचे मदें आतां मागण्या उदेशी हो संबंद आसलो. तशें आमी जेन्ना आमी जिवितान मागण्या उदेशी सोम्याक एकवटता, आमी खुशालकाय अनुभवूंक पावता. तर भिणी भवानू, मागण्यांक पयली सुवात दिवया आनी जेजूची खुशालकाय, बापाची खुशालकाय आमच्या जिवितान अनुभवया. आनी निमाणें कडेन तो मागता पवित्रपणान ताणें वाडचें. पवित्रपणान कित्याक गाय? तो जाणो आसलो ते संवसारांत आसात, ते संवसाराचे न्हय. संवसाराच्यो कोसापायो तांकां घुस्पायतल्यो. गुडेक तांचे मदें आतां व्हडपण येतलें, मिजास येतली, संवसारी वस्तूंची आशा जातली. पूण तस तांचे खातीर मागता तांच्यांनी पवित्रपण सांबाळूंक आपल्या बापाच्या एकवटान. तर भिणी भवानू, आमी संवसारांत जियेता, म्हणटच संवसाराचे वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक आमकां आयचो सेवा धर्म उलो करता. तर भिणी भवानू, थीरपण, एकवट सांबाळून खुशाल जावंक आनी पवित्रपणान जिवंक आमकां आयचो सेवा धर्म उलो करता. जेजू आपल्या बापा थंय थीरपणान रावलो, शिकवणेक ताचें उतर पाडलें, एकवटान जियेलो आनी आपलो संबंद बापा लागीं सांबाळलो आनी पवित्रपणान जियेलो. तो जेजू ह्या वेदीचेर येतलो. तर ताकाच शिवून आमच्या ओत्मीक वाटेन ताचें उतर आमच्या जिवितान पाडूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. दाना तयारी वेळार आमी गीत घेता. सिठेन बाबा भयणी बापाक भेटून. बाबा भयणी बापाक भेटून नाका नाका आपल्या जेजू तुझे काळीस मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेन देवा खुशी करी सेगून मोगान वेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीस मागता. जेजू मागता उशें दिता सगळेंच मोहचें बापाक मागता.
म्हज्या भयणी भावांनो, मोज्याने तुमचे बलिदान सरपोदविदार देवबापाक मानता तुसने म्हण मागनात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तुज्या आज्ञा प्रमाणे तुवेंच स्थापलेलो हो योद्न आमी तुका समर्पिता. तो तूं मानून घे. तुजी भक्ती करूंक आमी संभरवता. त्या पवित्र गुटा वरवीं आमच्या सर्वंडराक जोडिल्ले पवित्रपण दयाळपणी आमकां लाभय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काहलसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देनवा आसूया. होय अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सरकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना आमचे ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक सुपर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करून आपलो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो चल दरबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच खोशेन कोश मारून सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कराराची हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस मुनच्या पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्ताचो गोट पोरगोठोया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या संवसाराच्या सर्वंडारा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेत मागता. सर्वेस्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरूत मेल्यांत ते आमच्या बाबा भोवणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुडचुडीत मुखामोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माये सांगाती, तिच्या पती बागेवन झुजे, बागेवन धर्म दिता आनी सरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासण सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयलेलें प्रार्थन म्हणटना आमी अदीक आनी अदीक आमच्या जिवितान मागण्यांक सुवात दिवन सोमयाच्या एकवटान आमच्या बाबार्थाक थीर रावंक शिकूंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. आमचे बाबा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तल्लेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पण तुजे पवित्र सवेच्या बाबडताचेर दीस घाल आनी तुजी खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Estado fundo destatamdo soro Shutang Jesus chiku ta chen chi verogo बाळताचे डोळे आमकां तुदी जेजू तुका पडूंक मोगूं
आत्मीक कुमियाव मोगाळाची सू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू वोवन हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यान घेवंक आशेतां. ही घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना, पूण तूच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण बाबळतान समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून वेगळो जावं केदीस म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीवोन बापा, जेजूच्या मासा रोगताच्या जेवणान तुवें आमकां माही मोगान वांटो दिलाय. ताचे वरवीं आमच्या काळजांनी तुजें जिवीत वाडय आनी आमकां दिसान दीस उदीक नितळ निर्मळ कोर. येद्दें व्हडतें देणी जोडूंक पुर्ती कोर. क्रिस्तां आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. खेरीत मागणे. सर पदवीदारा आनी काकलुसरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कोश्टोतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवालायेन आयकून घे. ही आवचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतर काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोड शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्यांक विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरचेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. माहेका तुते बोलले राणे संसाराचे सदांच आमच्या मोगान लासतेले सांडू नाका माये मोगाचे. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. पाव माये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान.